वाटे वयले नाल्यार थंयचे काडचे आनी सायडीक खंय दवरचे। आनी जर असे व्यवहार जर चलत जाल्यार आमकां हांगासर ते नाका। आमी तेंच्या कडेन उलयला, जर तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर कारवाई जर केली ना जाल्यार फुडें कितें करपाचें आमी योग्य ते तरेन करपाक जाणा। आनी आमी ना जाल्यार हे बेगीन जाग्यार पडना जाल्यार आमी करतले अशें आमी तांकां सांगलेलें आहा। आमी म्हापसा पळयल्लें आसा, आमी चीफ ऑफिसराक सांगलेलें आसा की म्हापसा सुद्दां असोच एक इन्सिडंट जाल्लो, थंय एक बायल मनशेक हॅरेस जाल्लें म्हणून, आनी तेन्ना खूब इश्यू जाल्लो। पूण आयज बिचोले आसा पळय, बिचोले असली नाटकां चलोवन आनी आमी खोपून घेवचे ना। आनी सपोज जर असली नाटकां जर चालूच उरली जाल्यार आमी वगैरे रावचे ना, हे आमी ताका सांगलेलें आसा। आनी तिणें एश्युअर केल्लें आसा की फाल्यां एक्शन घेता म्हणून। नमस्कार, हांव सचिन मयेकर आनी तसोच आमच्या वांगडा आसा अश्विन चोडणकर। आतां आमी बिचोले मार्केटान आसलेले, त्या टायमार एकली बायल आमच्या कडेन अशी येयली की जे आंबे विकता ते सायडीक भायल्यान जे बसतात ते भुरगे आसा ते आंबे जावं फळां खंयची विकता ते कॉमेंट पास करता, कितें कितें म्हणटा, बायलांची फकाणां उडयता, आंबे आनी कितें अशें म्हणटा म्हणून। सो ते आयकल्या उपरांत आमचे परत तकलेक सामकें चडलें की हेच पयलीं 5-6 वर्सां पयलीं जातालें ते आमी बंद केल्लें। ते हे जाल्या उपरांत आमकां ते सोंसना जालें। आमी डायरेक्ट बिचोले म्युनिसिपल इन्स्पेक्टरा कडेन उलयतले म्हटल्यार म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर नासलो। आमी चीफ ऑफिसरा कडेन उलयल्लेले आसा ह्या संदर्भात आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की थंयसर फाल्यां म्हणसर कितें तें एक्शन जातलें म्हणून। आनी अशा पद्दतीचे व्यवहार जे कोण भायल्यान येवन हांगासर येवन फळां विकतले आनी दादागिरीचे भाशेन समज हे करतले जावं लोकांची फकाणां जर करतले, हे आमी कशेंच खपोवन घेवचे ना। हे जाता तितल्या बेगीन तेणी जाग्यार उडोवचे म्हणून आमी तांकां सांगला, तांकां वाटे वयले नाल्यार थंयचे काडचे आनी सायडीक खंय दवरचे। आनी जर असे व्यवहार जर चलत जाल्यार आमकां हांगासर ते नाका। आमी तेंच्या कडेन उलयला, जर तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर कारवाई जर केली ना जाल्यार फुडें कितें करपाचें आमी योग्य ते तरेन करपाक जाणा। आनी आमी ना जाल्यार हे बेगीन जाग्यार पडना जाल्यार आमी करतले अशें आमी तांकां सांगलेलें आहा पयलीं। आत्तां आमी थंय मार्केटान आशिल्ले, बिचोले मार्केट, आनी जेन्ना आमी हांगासर रावन जेन्ना आमी उलयता तितल्या एक बायल मनीस आमचे कडेन येयली आनी तें म्हणपाक लागली की येते ते भुरगे म्हणपाक लागले कमेंट्स पास करता किंवा सतवणीक करता लोक जे वाटेन वयता तांकां। आमी पर्सनल लेवलाचेर ते भुरग्यांक मेळ्ळे जेन्ना थंय मेळ्ळे तेन्ना ते भुरगे आमकां सॉरी करूंक लागले की आनी हॅन्सफोर्ड आमी असं नाटकां करचे ना म्हणून। तरी आसतना आमी हांगासर येयले, म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आसा तेंचे कडेन आमी मेळोन येयल्ले आसा आतां, आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युअर केल्लें आसा। पूण इतलें सांगपाक सोदता की असली नाटकां आसा पळय, आतां आमी आसलेले म्हणून आमकां कळोन येयले थंय की जे आमचे बायल मनीस आसा तांकां सतवणूक करता म्हणून। पूण अशे कितलेशेच आमचे इन्सिडंट जाला आसतले आनी ते काय अननोनूय गेला आसतले ते। पयर आमी म्हापसा पळयल्ले आसा, आमी चीफ ऑफिसराक सांगलेलें आसा की म्हापसा सुद्दां असोच एक इन्सिडंट जाल्लो, थंय एक बायल मनशेक हॅरेस जाल्लें म्हणून, आनी तेन्ना खूब इश्यू जाल्लो। पूण आयज बिचोले आसा पळय, बिचोले असली नाटकां चलोवन आनी आमी खोपून घेवचे ना। आनी सपोज जर असली नाटकां जर चालूच उरली जाल्यार आमी वगैरे रावचे ना, हे आमी ताका सांगलेलें आसा। आनी तिणें एश्युअर केल्लें आसा की फाल्यां एक्शन घेता म्हणून।